भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 86 verse 15 आज देवाचे तर आमकां म्हणटा की सकाळीच्या वेळार पूण तूं सुम्या दयाळ आनी काकुतीचो देव. तूं सोंसणीक मोगान आनी विस्वासीपणान भरलेलो. तूं सुम्या दयाळ आनी काकुतीचो देव. हर एक वेळा तुजी दया हर एक सकाळी आम्हा सर्वांची आमची तूं देवून आसाय. या सकाळी चोरत्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकोवया ताका आमी दिनवासया. सुम्या आयच्या दिसा तुजी काकूत आमचे देवय आमी अस्क सुम्या आयच्या दिसा आमी तुका अर्घ दिता आमी तुका स्तुती करता आमी तुका वाकणटा. सुम्या तुज्या भोवभगवंत अमोलीक रक्ताच्या संरक्षण ह्या सकाळीच्या वेळार हांवें मागून घेता. जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. आयचो दीस चलोवंक जाय असली कृपा बोळ गटाय सकत आमकां तूं फावो कर. तुज्या मोगा थंय एक कन्न आमकां दवर. तूंच आमचो आदार तूंच आमचो आसरो तूंच आमचो भरवंसो म्हणून आज त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवन ह्या सकाळच्या वेळार ह्या गायनान भाग घेवन ताका आमी स्तुती करया. वेळार सुदुन्नसा तुवे समकल्लीवा सुलोंग शेता जिम्येच्या दिसानीरा सदनसा तुवे समकल्लीवा सुलोंग शेता जिम्येच्या दिसानीरा तू सौम्या जीविताक वाड तुजे पातिल्यांक जैताचे मेल. तू सौम्या जीविताक वाड तुजे पातिल्यांक जैताचे मेल. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या देवाक आमी अर्घ दिता. आशिर्वादाचो दीस बेसवाचो दीस आमचो आयचो जावन दी. आज देवा अर्घ दिता आसतनाच पहिल्यान हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया ताका आमी स्तुती करया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लतिशा.
हांव बेलतांगडीतावन उलयतां. म्हाका 1 म्हयन्या पयलें कठीण म्हज्या पेंगटांत 2 हप्ते कठीण दूख येवन हांव वळवळटलीं. म्हाका सुसूंकूच जायनासलें. त्या वेळार म्हज्या भयणीन ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज धाडली, म्हज्या भयणीच्या पेंगटान कठीण दूख आसा ब्रदर, तुमी मागात म्हणून. त्या वेळार हांव म्हज्या भयणी सांगता हॉस्पिटलांत आसली 4 दीस. त्या वेळार हांव 3 वरांच्या त्या दनपाराच्या देवी काकुळतीच्या मागण्यांत साक्रामेंता कडेन मागून जेजूक हांवें सांगलें, जेजू म्हजी ही दूख निवरायल्यार बरी केल्यार हांव तुका टेस्टमनी दिता ह्या ग्रुपांत म्हणून सांगिल्ल्या बसयल्या प्रमाणे 1 हप्त्या उपरांत म्हजी पुरा दूख बरी जाली आनी हांव आतां बरी आसां. देवाक म्हज्या काळजांत हांव अर्गां दितां. आनीक ह्या टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाक दर बेसांव देवाची आशिर्वादां पडून दी म्हणून आनी हांव देवा कडेन मागतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, थँक्यू लॉर्ड. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हाज्या आनी म्हाज्या घोवाची साक्षी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलीं हांव देवाक काळजांतल्यान आर्गां दितां. देवान आपलें उतर धाडून आमकां बरें केल्या त्या खातीर हांव देवाक महिमा दितां, आराधन करतां, स्तुती करतां. हांव आनी म्हजो घोव मस्त शीक हाडल्या. जोर आनी खोकली वसत ना जालें, कितली डॉक्टराची वखदां केली तरी. मागीर हांवें ओपनिंग प्रेयरान घातली आनी तेणी म्हाज्यासाठी किर्तन 41:3 दिलें. हांवें ते वर्ड्स रिपीट करीत रावलें आनी मागीर हांव परतून डॉक्टर कडेन गेली. म्हाका इतलो जोर आयलो, म्हाका उठोवची ताकत नासली. मागीर हांवें डॉक्टर कडेन वचून मात वखद घेतलें. थंयसर आमकां चॅक केलें त्या लोकांनी आमचें आनी आमकां बरें वखद दिल्या खातीर हांव देवाक काळजांतल्यान आर्गां दितां. देवान आपलें उतर धाडून आमकां बरें केलें. हांव उतर रिपीट करीत रावली आनी बरें दिसलें म्हाका आनी म्हाज्या घोवाकूय बरें दिसलें. हांव देवाक काळजांतल्यान आर्गां दितां, देवाची स्तुती आनी महिमा करतां. आनी हांव ओपनिंग प्रेयर घातलेलें. तेणी वर्ड्स दिले ते प्रकाश ब्रदराक आनी तेज्या पांगडांका सगळ्यांका हांव देव बरें करता आनी आदार आशिर्वादान तांकां भरून देवाचें उतर प्रकट करून तांकां फावो केल्ल्या खातीर देवाक काळजांतल्यान आर्गां दितां आनी मस्त थँक्यू तांकां म्हणटा. आमेन. जण एकले सकाळच्या वेळार आमी 126 कीर्तन आमी सांगता म्हणया. साम चॅप्टर 124 आमी जण एकले सांगता म्हणया. सर्वेस्पोर आमच्या सवेनांतलो जाल्यार अशी इस्रायल म्हणचे मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना सर्वेस्पोर आमच्या सवेनांतलो जाल्यार आमचे तांचो राग पेटोवन आमकां ते जिवीत गिळटे असले. उदक आमकां ओडून व्हरते असले, उदकाचो लोट आमकां बुडयतो असलो, उसांबळ उदक आमकां बुडयते असले. सदैव जावन सर्वेस्पोर, कित्याक ताणें आमकां ताच्या घासान पडूंक दिलें ना. सिगाराच्या पासांतली सुटल्या बरी आमी सुटल्या, पास सुटून घालो आनी आमकां सुटका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचे नांव आमचो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. हर एक सकाळी सर्वेस्पराचे नांव आमचो आदार, ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार. तो आमकां हर एक दीस आमकां चलोवन व्हरता, राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. आज ताच्या आसऱ्या खाला आमी रावया. परत हांगाची तो टेस्टमनी आयकुया, ताका आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव प्रेमा गिलबर्ट. हांव कुवेतावन मेसेज धाडटां. फाटल्या मस्तो दिसांतावन म्हजें पोलीस क्लियरन्साचें इश्यू आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडिल्ली आनी ताणें म्हाका लूक 1:37 आनी जॉब 42:2 वर्सास सांगूंक सांगिल्लें. आनी हांव कंटिन्युअसली सरस्पुरा देवा लागीं मागून आसली आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांचे ग्रुपी म्हजे खातीर मागून आसले. वर्त्या बेसांवांनी म्हणल्यार बरी अजापी रितीन म्हजे प्लेस ऑफ बर्थ कुवेट म्हणून येवन म्हाका म्हजें सर्टिफिकेट म्हज्या हातांत मेळ्ळी. धन्य देवाक वर्ती अर्गां आनी म्हजे खातीर म्हज्या फॅमिली खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशांनी तांच्या मागण्याच्या पंगडाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. थँक्यू. ऑल प्रेज टू गॉड. Praise the Lord. I'm Delcy Carroll from Bangalore. Last year, April 2021, I got pregnant. During my pregnancy, my double marker test report came as high-risk in trisomy 18 syndrome, where doctors said it will be a problem for a child. So I need to go for a further test. Depending on that, we can decide whether to keep a baby or to abort the baby. Because of this syndrome,
but I was totally shattered when I heard this. But I had a hope on my living God. During that time, I approached Brother Prakash and team to pray for the same intention. They gave me a Bible verse which I was reciting every time and every day. By the grace of God, on December 28th, 2021, I delivered a healthy baby girl without any problem. All praises to my living God for all the wonders He has done in my life. I take this opportunity to thank Brother Prakash and team for unceasing prayers, and God bless them all. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. पण या सकाळीच्या एवढ्या मोठ्या नियाळाक आम्ही येता असताना या सकाळीच्या दिसा आज आम्ही विशेष रीतीन ऐकूया Psalm chapter 94 verse 14. Psalm chapter 94 verse 14. सर्वेस पर आपले परचेक सोडसो ना, सर्वेस पर आपल्या परजेक सोडसो ना, आपल्या दायजाक तो सांडसो ना, आपल्या दायसांग तो सांडसो ना. सर्वेस पर आपल्या परजेक सोडसो ना, आपल्या परजेक सोडसो ना. आम्ही आमच्या जिवितांत कितले चुकोवन पडटा, आम्ही अस्कत. त्या खातीर जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की आमकां आपुरबायन जो शिकवतान देवाचे तर म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आम्हा सर्वां खातीर ताणें समर्पण दिलो. बापान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो, आपल्या पुता जेजूक समर्पण दिलो. आज परत आमकां देवाचे तर म्हणटा की Psalm 94:14 सर्वेस पर आपल्या पोरजेक सोडसो ना, आपल्या पोरजेक सोडसो ना. ह्या सकाळची ही भासोणी आज सकाळच्या आमच्या मोतीन दवरूंक जाय. कित्याक बायबलान कितली भासोणी आसा, प्रॉमीस कितलो होल बायबल प्रॉमीस. आज सांगा म्हणटा पळय देवाची उतार आमकां सर्वेस पर आपल्या पोरजेक सोडसो ना. आज तुमकां तो सोडसोच ना. कश्ट येवन दी, दूख येवन दी, अस्कत काय उण्यापण जाफरो सलवणी और एक दिसा आमच्या जिवितांत जैत वर्तें आसा जाल्यार देवाची उतार आज म्हणटा की हांव आपल्या पोरचेक सोडचें तसलो देवने मुखार वचचें. आमी आपल्या दायजांक तो सांडसोत ना, आपल्या दायजांक तो सांडसोच ना. परतून पळया जॉन चॅप्टर 16 वर्स 22. तुमचे विश्रांती तसेच, तुमच्या विश्रांती तशेंच आम्हा सर्व विश्रांत आमच्या विश्रांत तशेंच जावन आसा. आता तुम्ही दुखेस्त खरे, आता तुम्ही दुखेस्त खरे आज तुम्ही दुखेस्त आसा, काल दुखेस्त आसल्यात तुम्ही. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली, तुमची काळजां संतोषान भरतली. तुमची काळजां संतोषान भरच्या खातीर, आमची जण एकल्यांची काळजां संतोषान भरच्या खातीर जेजू आमच्या मोदे हर एका दिसा आसा मुखार. तो संतोष कोणच तुमचे लागसो, तो संतोष कोणच तुमच्या लागीं तुमचे लागसो काण वरूंक तो शकसो ना. संतोष तुमच्या लागसो कोणाच्यानच काण वरूंक जावचें ना, कोणाच्यानच काण वरूंक जावचो ना. त्या खातीर जेजू म्हणटा पळय जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 आमकां प्रत्येक तरान देवाचे तर म्हणटा हांव दिता समाधान. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता. हांव आज समाधान दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता, म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता. जेजू समाधानाचो दातर, आज म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संसार असले समाधान दिवंक संसार शकना, असलें समाधान दिवंक शकना. ह्या संवसारांत आज असमाधान जायते पटी दिता. आमी थोड्या पटी आमचे कश्ट दूख हेरां कडेन शेअर करता आसतना जायते पटी ताणें आमची कितले खेबडायो केल्ली आसा, कितले आमचे नांव पाड केल्लें आसा, आमकां सकयल गेल्लें आसा, आमच्या विशयांत खबरो सांगले आसात. जाल्यार म्हज्या मुखाचेर जेजू बरो गवळी जावन आसा, आमचो इश्ट जावन आसा, आमचे सर्वस्व जावन आसा. जेजू म्हणटा की पळया आज परतून वाचचें तेंच आमी समाधान तुमचे थंय हांव दवरून समाधान वेता, हांव तुमचे थंय हांव दवरता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता. संसार असले समाधान दिवंक संसार शकना, असलें समाधान दिवंक शकना. तुम्ही खंत काडची तुम्ही सोडा. आज खंत करची सोडा. आयचे दीस आमची खंत सगळी सुमेच्या हातांत समर्पित करया. कित्याक तो आमकां समाधान दितलो देव. जॉन 16:22 म्हणटा की तुमच्या विशयांत तशेंच आतां तुमी दुखेस्त आसात खरें, हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणच
तुमच्या लागचे कार्ड व्हरूंक सकाना तो संतोष कोणच तुमच्याकडचे कार्ड व्हरूंक सकाना परतून पळय म्हणजे प्रॉवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 प्रॉवर्ब चॅप्टर 16 वर्स 3 तुझे काम सर्वेस आजच्या दिसा तुझे काम सर्वेस प्रजा सोड ताच्या मोगा लागी एक साव राव आणि तुझे येवजण्यो सुफळ आणि जातल्यो तुझे येवजण्यो सुफळ जातल्यो आजच्या दिसा सगळं तुझे काम सर्वेस प्रजा सोड जे कितें आमी मतीन घेतला आमी करचें म्हणला सोम्या आज हे काम करूंक हांव येता जाल्यार हांव तुज्या हातान सोंपयता तू मुझे सांगता ये सोम्या जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 पळय जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 आज देवाचे त्या स्वते जोशुआक बो आपुरबायन म्हणटा पळय कित्याक म्हणल्यार जोशुआ तू खंयच्या हांवें तुका फरमायला न्हय तुका फरमायला न्हय दृढ आणि थीर राव आजच्या दिसा तू दृढ आणि थीर राव भिया नाका आणि दैर सांडी नाका आणि आज दैर सांडी नाका कित्याक सर्वेस पोर तुजो कित्याक देव सर्वेस तुजोच देव तू खंय गेल्या रे तू खंय गेल्या रे तुझे सवे तो आसतलो तुझ्या सव्या आसतलो तू तुजो देव तू खंय वस आज तुझ्या सव्या आसतलो म्हणजे मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तरान आयच्या दिसाक देवाक आमी अर्घ दिता आसतना ह्या मंगळाराच्या दिसा देवाक आमी अर्घ दिता आसतना आज आमी खंयची कामां करता देवाच्या हातान समर्पण दिवया आणि प्रत्येक तरान तसो देव आमच्या सांगात येता जेजूच्या सांगात रावया तसो जेजू आमच्या सांगात येतलो आमकां राखतलो सांबाळतलो आमच्या हर एका कश्टांत तो आमकां आदार दितलो जाता जाल्यार एक घडी आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी मागया वळा मंगळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पीत करता सोम्या आयचे आमकां राख आनी सांबाळ सोम्या जेजू प्रत्येक जण आयचे कितले बडे हॉस्पिटलां आसात आयसीयूंत आसात वेंटिलेटर आसा मरणाचे तणीर आसा कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणी ब्लड टेस्ट वेतात जावफ्रो आज कोणी हॉस्पिटलांत एडमीट जावंक वता तांकां राखून व्हर जेजू सांबाळून व्हर जेजू तूं तांच्या सांगात राव जेजू सगळ्या कश्टांतून तांकां निवार जेजू आज मागता जेजू परत एक पटी जेजू आज कितलो बैलाक वचूंक तांची टिकेट आसा जेजू आज तांचे पैण आसा जेजू तांकां राखून व्हर जेजू सुरक्षीत तरान त्या सुवातेर पावय जेजू पैणार तूं तांकां राख जेजू तांचो फुडार आशिर्वादीत कितले लोक आज इंटरव्यू आसा जेजू आज प्रत्येक तरान पयल्या फावटी कामाक वेतात जेजू तांकां राखून व्हर जेजू आज विशेष ते मागता म्हणजे सगळ्या कश्ट जाल्यार दुकान इरार बेजारां आसल्या जण एकल्या भावणेचेर तुजी आशिर्वाद देवय म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता सुदून आसा तुवें समकल्लीवा तुझ्या कृपेन दैवीक सगळ्यात आमचे देव तुझ्या स्पिरितान आमकां भर जेजू तुझ्या ज्ञानान आमकां भर जेजू दैवीक सगळ्यात आमचे देव आयचो दीस आशिर्वाद असो बेसन असो कृपेन भरलो कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता तूं सौम्या जिविताक वार तुजेर पातिल्यांक जैताचे मेळ प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू जाण एकला आयचो दीस तुमचो आशिर्वाद असो बेसम असो जावं दी तसो जेजू तुमकां राखून दी परत त्या टेस्टिमनी आयकया ताका आमी स्तुती करया हांव फ्लोरीन बँगलोरतान उलयतां हांव म्हज्या सुनेच्या रोनिटाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां ते 9 म्हयन्याचें बरिल्लें गुरुवार जावन आसलें ताका 4 डिसेंबर 31 जोर ताप आनी शेळ जावन डॉक्टरान ताची कोरोना टेस्ट करूंक सांगिल्लें आमी ताची रिपोर्ट नेगेटीव येवच्या खातीर मागतेलें हांव तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांवें पिटिशन धाडलें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आमी तें रिपीट करनासले हांव ताजो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो आनी तें बऱ्या तरान बळान जालें हे देवड उपकार केल्ल्या धनिया देवाक आमी अर्घ दिता आनी आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक देव बरें करूं म्हणटा हांव थँक्यू जिजस प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थँक्यू लॉर्ड थँक अँड प्रेज द लॉर्ड हांव म्हजें टेस्टिमनी दिवंक आशेतां म्हज्या भुरग्याक सुमार तेम थंय काम नासलें आनी हांवें म्हज्या खातीर मागून सांगलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी तें हांव सद्दां रिपीट करूं नासलीं आनी आतां म्हज्या भुरग्याक आतां काम मेळ्ळां त्या पासून हांव अर्घ आनी होगलाप दितां आनी महिमा दितां दुसरें म्हजो घोव सायकल हातान पडिल्लो आनी म्हज्या घोवाच्या पांयांची गांठ सुजिल्ली
आनी आमी खंय फ्रॅक्चर जाला म्हूण चिंतलें, पूण डॉक्टरान एक्सरे काडून पळयतात ताका कांय ना म्हूण सांगलें. आनी ताका त्या पासून हांव देवाक अर्गान दिता आनी होगलाप दिता आनी महिमा दिता. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयथावन उलयतां, मिलाग्रीन डिसिल्वा. म्हजी मायची साक्षी दिता. ती 80 वर्सांची. तिचे दांत खूब दुखा आसले. 6 म्हयने आमी तिका डॉक्टर कडेन व्हेली, तरी तिका कांय बरें ना. आमी प्रकाश ब्रदरीक मॅसेज घालो. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी आमी ते रिपीट केले. आतां ती बरी आसा. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज बी टू गॉड. हांव म्हजी साक्स दिवंक शेतां. म्हज्या काजारी लायफांत मस्त प्रॉब्लम आसले. म्हजो घोव म्हाका कॉन्टेक्ट करिनासलो. म्हजो घोवान भायल्या गांवांत वावर करनासचें. हांवें ब्रदराक म्हज्या काजारी लायफाच्या प्रॉब्लमा विशयान मॅसेज करून सांगलें. त्या वेळार ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी हांव ती वर्ड ऑफ गॉड सदां सांगून आसतना आतां म्हज्या घोवान म्हाका फाटीं कॉन्टेक्ट केला आनी म्हजे कडेन फोन करून उलोवन आसता. म्हज्या काजारी लायफांत देव आशिर्वाद घालून आसा. तशेंच म्हज्या धुवेक ताप आयिल्लो, 100 सारकी वयर आसलो ताप. हांवें ब्रदराक मॅसेज घाल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी हांव ती वर्ड ऑफ गॉड सांगून आसतना म्हज्या धुवेचो ताप सुटलो. म्हजें धूव बरें जालें. दुसरे दीस तें बरें जालें. तशेंच हांव शिकून आसतना हांवें काल शिकल्यार म्हज्या मतींत वचनासलें. तशेंच हांव म्हजी एग्जाम बरी जावूं येतली. हांवें ब्रदराक मॅसेज घाल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिली आनी हांव तें वर्ड ऑफ गॉड सदां सांगून आसतना म्हजे रिजल्ट येवन हांव म्हज्या एग्जामांत पास जावन म्हजें 3rd इयर हांवें क्लियर केलें. तशेंच म्हज्या मम्मीक आस्थमा पेशंट, तिका केदाळाय आस्थमा येवन आहलें. केदाळाय तिका टायमींग नासलें, ब्रिदींग डिफिकल्टी जावं. तशें आमी ती सदांच ही वर्ड ऑफ गॉड आयकून आसता. आयकून तिका तें प्रॉब्लम गूण जाला, ब्रिदींग डिफिकल्टी गूण जाला तिका आनी ती आतां बरी हेल्दी आसा. हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. हें वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमच्या जिवनांत एक बदलावण हाडल्या. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज यू जेसस. थँक्यू जेसस. लव यू जेसस.